Ahí va, hoy. Ah. Ah. काल 18 तारीख जी आशिल्ली 18 एप्रिलाक हांगा आमकां लोकांक दिसलें कितें तरी काम चालू आसा. जेन्ना हांव विचारपा आयलें मुगे बापूय आयलो त्या टायमार आमकां कळून आयलें की WRDचें परमिशन घेतलां कॉन्ट्रॅक्टर. कित्याक खंयचेंय काम जाता जाल्यार एक बोर्ड आसपा जाय तांचो सुपरविजनाचो कॉन्ट्रॅक्ट कितें घेतला टेंडर कितें पास जालो तो कळपा लोकल्सांक. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार एक WRDचें काम जाल्यार सुद्दां तांगेलो एक सुपरवायझर आसपा जाय. जेन्ना आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार ट्रकवाले आशिल्ले कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर म्युनिसिपालिटीचो एकटो कोण तरी इन्स्पेक्टर आशिल्लो हांगा. ताका विचार जाल्यार तो म्हाका सांगता म्युनिसिपालिटीचें काम म्हणून. तेन्ना हांवें ताका प्रश्न केलो हें म्युनिसिपालिटीचें काम जावंक शकना कित्याक वॉटर डिपार्टमेंट WRD लागता. त्या टायमार कोण तरी रोहीत नाटकर्णी म्हणटात तो आयलो हांगा आपूण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून सांगपा लागलो. ताका हांवें विचारलें तुजें मनाक कितें परमिशन आसा तें दाखय. वेरीन तो फेल जालो कांय दाखोवपा पावलो ना. हांवें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कॉल केलो आनी आपयलो. तो पर्यंत 100 डायल करून पोलिसांक बी आपयलो. कळून दिलें की हांगा कितें तरी जाता. ते आयले तांचे बरोबर आमी सकयल गेली लोकल PCR कोण आशिल्ले ते. मीनवायल फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो म्हाका फोन आयलो. तांणी म्हाका सांगलें WRDचें परमिशन घेतलां. WRDन कितें परमिशन दिलें तें हांवें वाचलें जाल्यार म्हाका कळून आयलें की हांगा ओवरफ्लो आसता तो उदकाचो वाट्ट म्हणून झाडां कट करपा लायल्या म्हणून. आमी ल्हान आसतनासान पळोवन आयल्या मुगे बापूय जाणटो जावपा आयलो केन्नाय हांगा बुडली ना कांय ओवरफ्लो जालो ना कांय ना. हें फकत मास्टर मायंड कोण तरी गेम प्लॅन करता ही रेंव खावपा. हांगा रेंव आसा. जेन्ना पोलीस आयले PCRाक घेवन आमी गेली तांकां दाखोवन दिलें की हांगा ट्रक आसात हांगा सगळ्यांक स्टॉप करचो काम करता तें आनी पंचनामा करचो. काल 18 एप्रिलाक केपें पोलीस स्टेशनार जी PSI आशिल्ली आनी SHO आशिल्ले हे दोगांय इनवॉल्व आसात. कित्याक तांकां आपयलो हांवें पंचनामा करपाक. ही रेंव हांगसान वता आसतना खंय स्टोर केलें पयलीं तें सुद्दां दाखयलें व्हरून. तें रेडी जाली ना पंचनामा करपाक. ती आनी कितें वेरियस रिजन्स दिवपा लागली आयली ना. कलेक्टरा फोन केलो कलेक्टर फोन रिसीव करना. सर्कल इन्स्पेक्टरा लागता जेन्ना रेंव काडटा तेन्ना. सर्कल इन्स्पेक्टर कोण आसा पळय केपेची मामलेदार ऑफिसान तो आयलो ना. 2 कॉल रिसीव करतात आनी मागीर फोन ऑफ करतात. तूं कितें दिसता हेजेर? हे कोण तरी बालू माफिया म्हणटात पळय न्ही महाराष्ट्रान जे ट्रक धरले आसात ते आसतले ना जाल्यार एक तर WRDचो कोण तरी मनशान हें कट करपा बरें करपा उगरगत करपाक केलें आसतलें आमचे केपेचें. पूण करता करता ताका कळून आयलें हांगा डायमंड आसा म्हणजे कितें रेंव आसा.
ती रेंव आसा ती पळोवन ताका रूच आयला आसतली आनी ते काडून कित्याक तुमी पळोवपाक शकता हांवें पळय स्टॉक मारला थंय स्टॉक मारला आनी हाजो पंचनामा करपाक जी PSI येवपाक जाय आशिल्ली ती आयली ना. रमेश बाब म्हाका फाटीं कोणी कॉल केल्लो तो खूब जाणांनी थोडे दीस पयलीं हांव हांगा आयलो पडोवन गेलो आनीक म्हाका कांय कळना हांगा कितें चलता तें कित्याक केपेकारी कोण उठूंक ना तेन्ना कांय बोवाड ना काम चलता JCB आशिल्लो हांव समजलो की माती बिती आसा लेवल बिवल करता काय म्हणून पयल्यार आतां आयकपाक येता की कोण थंय मायनींग थोडी लागलेली आसा कोण माती काडटा कोण रेंव काडटा अशें म्हणून पूण हांव कितें म्हणटा ही कोण काडटा हें कोणाक दिलां WRDन हें कित्याक लागून जाता हें कोण ही कोणाची आयडियर आनी हेजे ही खुशावती न्हय कितें फायदो आसा हे लेवल करून हांगा माती बिती काडून JCB लावन जर ही माती बीन जर काडली जाल्यार उदक सामकें पावरफूल एक नेटान व्हांवतलें मागीर हांगा पळय हांगा कितें हांगा कांय ना हे सायडीन पळय हांगा सगळी ग्रिनरी जाल्ली आसा झाडां वाडलेलीं आहा थंयची माती काडली म्हूण जायना आनी मुखार पॉसिबिलिटी अशी आसा की एकदम नोडान सारकें व्हांवून पाड्ड्या सुद्दां स्पीड त्या पुलाची हें आसा पॉसिबिलिटी आसा पूल मोडपाची पाड्डेचो पूल कित्याक आतां कितें अशें जर आसा न्ही उदक मातशें सवका व्हांवता आनी एक जर तें लेवल जालें जाल्यार लोड सारको पावरान ल्हारेंतल्यो आनी त्या पुलाक डॅमेज जावपाची पॉसिबिलिटी आसा आनी अशे तरेन पळय हें पळय चलता हें लिगल काय इलिगल चालू आसा हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या WRD कडेन तुमी हें कोणाक टेंडर दिलां आनी कित्या खातीर दिलां आनी हांव हेजेर डेप्युटी कलेक्टरा फुडें फाल्यां पर्सनली उलयतलो ह्या मॅटराचेर मातशें लक्ष घालून हें कितें तें आमच्या केपेकारांच्या नजरे मुखार हाडचें अशें म्हणून कळ्ळें न्ही कितें हें खुशावती न्हंयक पळय तुमी आतां क्लीन करपाक लागला ते बऱ्याचे काय कोणा फायद्या लागून करतात इतलें आमकां कळपाक जाय आनी हेजेर पर्सनली हांव रिक्वेस्ट करता आमचे ऑनरेबल आमचे WRD मिनिस्टरा कडेन तशेंच आमच्या सरकारा कडेन WRD कडेन डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच एनवायरॉन्मेंट डिपार्टमेंटा कडेन आमचे केपेच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन म्युनिसिपल चेअरपर्सना कडेन की हाजेर मातशें लक्ष घालचें आनी कितें तें सगळें लोकांच्या मुखार केपेकारांच्या मुखार हें हाडचो हो इश्यू. तुजें नांव कितें? अजीम शेख सोशल एक्टिविस्ट. करता तें बरें आसा निवड करपाक जाय सुदार जावपाक जाय पण हातूंत आज फुडें कितें जातलें तेणें कोणूय ताचेर विचार केलो ना पयलीं सद्या कितें आसा तें निवड केले नंतर सगळो उदका लोट मरे चड जातलो आमगेले पुलाचे खांबे आसा पळय तेका लेगून घसकण ते फावंडेशन तें उगडी जातलें आनी फुडें वयतकच कितें आसा पुला पलतडी अशें तें पाटी पावता पाटी कितें मातशें आमगेर तें वशीर आसा वशीर आसतलो हांगा लोट आयलो जाल्यार तें पुला सुद्दां उडोन हाडटलें अशें जाल्यार आमगे वर्सां वर्स सुद्दां पूल फुट्टा आनी असली जालें म्हणटकूच सामकें नेटान तो पूल मोडोन वयतलो हेजेर मातशें सरकारान लक्ष दवरपाय आनी कोण करता तें ताणें बोर्ड लावता कारण आजून बोर्ड लावना आनी आजू बाजू जे लोकांची भाटबेस आसा ती सगळी तुगेली इरज जावनूच म्हणून म्हाका इतलें म्हाका सांगपाक तेजेर सरकारान नजर दिवपाची नजर घालपाची आनी कितें कात तें करपाची म्हणजे हांचे कडेन प्लॅन सारको ना प्लॅन सारकें ना हे चडये धंद्याचे दिसता म्हाका कित्याक बोर्ड ना. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव फिलोमेन पेरेरा हांव केपेंचो.